सर ह्या दिसांनी दुधसागर बंद आसा कितें आसा तेका सद्याक? दुधसागर कशें आसा की पावस पडटरी दुधसागर नॉर्मली बंद आसतात हां आनी ह्या वर्साक तर तुमकां खबर आसा एकदम सामको जोराचो पावस आसा आनी डे टू डे रेड अलर्ट आसा. हां आतां रेड अलर्ट जे पळय आसा पळय ती फाल्यां सकाळी जर पावस समज सरलो कमी जालो जाल्यार दुधसागराक गाडी वचपाक मेळना. आनी फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान समज ते जर बंदी काडली जाल्यार ट्रॅक करपाची ऑपॉर्च्युनिटी आसा आमचे कडेन. ओके. दुसरो विशय म्हणटा तो काल हेल्थ आनी डिमांड्स आसले. तुमच्या सावड्ड्या मतदारसंघा खातीर कितें मागलां तुमी हेल्था खातीर? आमी सावड्डे मतदारसंघा लागून मागलं म्हणजे कशें आसा की जी यंत्रणा आसा सद्याक आतां म्हणजे प्रायमरी हेल्थ सेंटर ते जर समज जर स्ट्रेंथन केले जाल्यार ऑटोमॅटिकली डिस्ट्रिक्टाचे लोड कमी येतलो आनी इन टर्न मागीर जीएमसीचे लोड कमी येतलो. आमचे कशें आसा आमची थंय फेसिलिटी आसलेली सो ती तो सब्जेक्ट हेल्थाचेर उलोवपाक जातलो कित्याक आजून तो इन्फ्रास्ट्रक्चर कंप्लीट करून हेल्थाक हँड ओवर करूं ना. फाल्यां फायनान्स डिमांड आसता तेन्ना मागीर उलयतलो आनी मागीर दीस मेळटले सर. आनी एक विशय म्हणटा पळय तो आयज एनिमल हजबंड्री आनी फिशरीज आसलो. आतां एनिमल हजबंड्री म्हणल्यार स्ट्रे डॉग्सांचो ह्या दिसांनी चर्चेंत आसा. सावड्डे मतदारसंघात असो विशय कितें आसा चिंताचो? संपूर्ण गोंयाक हे विशय आसा आनी आज हांवें माननीय मंत्र्याक सांगलां की गोरवां बिरवां जी पळय आसा पळय तांकां जर आमी जर समज खंय दवरपाचो जर जागो आसा जायत जाल्यार आमचे कडेन जे फार्म हावस आसा ते जर आमी कन्वर्ट केले जाल्यार एटलिस्ट त्या मतदारसंघाची गोरवां जी सगळ्या सुद्दां भोंवतात रस्त्यार बिस्त्यार आनी तांकां इंजर्ड पळय जाता ते विशय कमी जातले आनी तेणी विचार करचो म्हणटा. स्क्रॅप यार्डाचे कितें तुमचे थंयसर आसा? स्क्रॅप यार्डा व्हडलीशी घालना कांय ना. स्क्रॅप यार्डा चडशी कशी आसा की ज्या जाग्याची स्क्रॅप पळय लोक जनरेट करता आनी स्क्रॅप यार्ड आसता. आमचे लोक कशे आसा आमचे लोक चडशे जाता वेस्ट म्हणटा पळय ती स्वताक मॅनेज करता. त्या खातीर सादारण आमच्या सावड्डे मतदारसंघात ह्या गोष्टीची चड आमी वाच्यता करिना. ओके. लास्ट म्हणटा पळय फाटल्या दिसांनी खूब चर्चा जाल्लेली आसा तुमच्या लोकां मदें की तुका मंत्रीपद दिवचें म्हणून. मंत्रीपद लोकांनी तशी म्हाका पयल्या बसले लोकांचो तो कितें आसा एक हक्क आसा तो आनी लोकांक दिसता उमेद आसता म्हणून सो ते सगळे जे पळय विचार वचप आसा पळय ते मुख्यमंत्र्याच्या अधिकारा भितर आसता. आनी मुख्यमंत्र्याक जेन्ना पळय जाय तेंच जाता. तुका जाय जाल्यार मेळ्ळ्या जाल्यार दितलो एक्सेप्ट करतलो? एक्सेप्ट करपाचो प्रश्न ना. कितें आसा ना समज खंयची जबाबदारी दिली आतां आमचे कडेन ती पेलपाची आमकां कापासतात आसा कितें जबाबदारी ती केली आमी. ओके बरें.